लायजो हांव वयतालें कोणें कामाक आतां कितें काम आहलें म्हूण म्हाका काल सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस म्हजे मोगाल भावा भयणांचो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं कर सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं कर सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं कर रातची पळयता तांकां आतां हांव पावों आसतना तें माय सांगतलें खंय पावस सांगना तुमी गॅस करा वयता हांव वयतालें म्हाका भूक लागली सारकी ही पळय हांगा तांबले ही पळय काजू न्ही काजू सारके बोल्ले ही सगळा पळोवपाचें न्हय सारकें काजू तांबले आनी हांव काडून ती बोडी बिडी हाडली काडूंक लागले पळय हांव काजू पळय काजू बोल्ले सारके पळय सारक्यो आनी हांव खावंक लागले काडून बोडी पळय हिंगा पळय ही पळय बोडी ही पळय बोडी आनी काजू पळय ही पळय काजू उडयले सगळे पळय आनी बोडी आहा हिंगा पळय काजू काडल्यो आनी लागले खावपाक तिन्या ओय म्हणूंक लागलो कोण हांवें म्हणलें काजू खाता काजू बाय जाय तितले हांवें काडा न्ही काजू आमच्यो असली आं गोंयच्यो आमच्यो जाय तेंपान हायले अशें करून हांवें बरे 5-6 हायल्यो काजू हांवें आतां म्हणलें खरें सांगया म्हणलें खासा जालें सारकें हांव सकाळीं घरांत जायतें काम जालें मागीर आमच्या फोनाचेर न्हू ते नाल्ल पडलेले न्हू ते वायर ते तुटले सगळे वायर फोनाचे तो म्हणूंक लागलो बाय न्यू हाड म्हण वायर 50 मिटर्स न्यू हाड म्हणटा वायर फोनाचे मागीर मडगांव गेले वता मडगांव वचून येयलें वायर घेवन येयलें नाल्ल फोडले ते मोरोंड मेवले भितर मोरोंड तेय सकाळीं बरें हायले हांवें मोरोंड बेस्ट एसान बरें एन्जॉय केला हांवें बरें हांगून जेवन मेस सारकें पूण आतां म्हणलें एक करया काजूचे दाखोवया म्हणलें काजू शी तर कितलो चडो काजू सारके पळय सो जायते पळय बोल्ले आनी बोडी दवरल्या पळय देवानी पळय काळांनी हांव म्हूण आनी तो दादलो येयलो बरो आनी हांव म्हणून जाता काजू तुका काजू आतां हय कितले काजू हायल्या ते 5-6 पूण हायल्यो कोण ओय ओय म्हणला रे न्ही कोणेन ओय म्हणला कोणान खायल्यो पडलेल्यो आहा त्यो काजू ओय आतां कितें जालें ती कोणाक पळयनाय ओय वय काजू आतां हांव खंय तूं कोणाक काडून जाय कोणाक काडून दिना खंय ती देवा गुरपेर हांवें हायल्यो बऱ्यो आनी बऱ्यो हायल्यो उडय आवय जेजू तेमी ओय म्हणलें कोणेन बोडी लिपय व्हरोन लिपय ती सायबा भगोस विल्मा द ग्रेट न्हू कळ्ळें न्हू पळय तूं कोण काय हांव सीआयडी म्हणलें तूं कोण काय खंय आमकां मार पडलो दिसता हिंगा काजू चोरून खाता म्हूण आवय गे माय गे तूं काडलें आनी तो म्हाका तूं कोण काय हांव सीआयडी म्हणलें सीआयडी ऑफिसर म्हणलें हांव फकाणां गेली बरी तेजी बरो हांसता पळय ती बायल सांगता येयलें आनी ते कोणाक काडून दिना ही काजू आनी म्हाका हांव म्हणलें हय खंय तो सांगता म्हाजें माय गे तूं शी वतान जायना वतान सारकें काजू बऱ्यो हायल्यो बऱ्यो बेस्ट काजू गोड मेल सारक्यो एक 2 कितले गो त्यो 1 2 3 4 5 आहाय त्यो 5 काजू झाडां आहाय ती सारकी तांबड्यो काजू सायबा जेजू कोणे काजू रोयले तेंची बेसांग घालूं आनी हय चलाक भलायकी दिल्या पूण मागता कोण तें काजू कोण रोयल्या तेंची काजूचेर कोणाचेर देवा साबा तेंची बेसांग घाल आनी बरी भलायकी दी तेंकां सगल्यांक आनी नेक्स्ट टायम काजू जायते पिकोवन जायते बियो खावून तेंकां बऱ्यो आनी बरो फायदो जाता तेंकां बाड्यांक आनी हायल्यो बऱ्यो उद्या घालगा सगल्यांक तुमकां मोग आसूं आनी विल्मा द ग्रेट आयज एन्जॉयींग काजू बऱ्यो हायल्यो आनी हे पावटी गोंयांत जायतें हायलां एक बार सदां घरांतलें टेंशन हें की पूण हे पावटीन फर्स्ट टायम लायफ बरें एन्जॉय केलें सारकें हांवें सगल्यांक मोग आसूं आनी लव यू सगल्यांक लव यू आनी तुमी सगळ्या मातशें मागतलें हांव ती म्हाज्या पासत मागाय देव बरें करूं वच चड सामकें हर पे वच हर सारकें जायना ओके आज एक्टिवा घेवन येयला म्हाजी एक्टिवा म्हाजी मामेची ती हां चल बाय मोग आसूं सगल्यांक लव यू